Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Jetty policy is a very clear policy for us to mandate certain regulations. आज जे इलिगॅलिटीज जातात तातूंत सारकें ट्रान्सपरन्सी हाडप आनी काम करप. जंय आमकां आतां बोटी, वॉटर स्पोर्ट्स जावं, जेटी टच एंड गो जावं, कितें चल्लां तुका सगळ्यांक खबर आसा. शेवटी experience of a tourist is different आनी जेटी पॉलिसी आमी अजून इम्प्लिमेंट करूं ना. कलंगूट पंचायत नाल्यार खंयचेय रांपोणकार भाव जावं, कोण जावं, तांचे समज विचार आसा. आमी पॉलिसी पब्लिका खातीर ओपिनियन सजेशनाक दवरिल्ली आसा. We have open that policy to call for suggestions, call for inputs. पूण as stakeholder, we are asking you to come together and suggest. Oppose करपा जाय म्हूण केलें. I am ready for a open debate with the people who want to ask. कित्याक ते जे रॉंग इन्फॉर्मेशन माध्यमांतल्यान जे करूंक सोदता, it is wrong. And when we are talking about this, let them first put all their objections, suggestions to the policy which we have kept open. We will have a round of meeting with every stakeholder who will put his comment, suggestions. We will, if required, talk one to one. कित्याक आमकां कांय लिपोवपाचें ना आनी कांय दुसरें करपाचें ना. टुरिझम समज इकॉनॉमिका खातीर इम्पॉर्टंट आसा. फाल्यां समज गोल्फ कोर्स येवपा जाय जाल्यार, नवे येवपा जाय to attract high end tourist जाल्यार, we have to ensure that we are giving that. मांद्र्यां आमी आशवें पार्किंग केलें और अंजुना आमी पार्किंग तयार केलें, टुरिस्ट इन्फॉर्मेशन काउंटर्स काडले. आज पर्यंत पंचायती कडल्यान ट्रेड लायसन्स कित्याक मेळना फॉर that? Panchayat अशें कितें आसा जे उडोवन थंय दवरले, जी एक्टिविटी स्टार्ट जायना? It is income to the government and facility to the tourist. पंचायतीचो हो विशय न्ही की तांणी थंय हेल्प करपाचो. आमकां येता त्या सिजनाक new tourism services, information counters, जी सेवा सुविधा पर्यटकाक जाय ती दिवपाक जेन्ना वतले तेन्ना सगळ्यांचो हातूंत हातभार आसतलो आनी we will again talk to them.